फोरलेन म्हणजे 25 करताले, पुढे 50 करता, 60 करताले. आमकां सवय जाली ते. आतां सरकारान कितें केलां, आमकां मारपाचें गेल्यां काय कितें तेणी चोरपाचें. कित्याक आमच्या गांवांतल्या रस्ते हेल्मेट आमकां कंप्लीट गांव नश्ट जातलो. ते तिणी 60 मिटर एकवटान केल्ली आसा. फ्लायओव्हर नाकाच हो विचार रद्द करून बायपास बांदचो या मताचेर भोमकार ठाम. लोकांच्या नकळत जर फ्लायओव्हराचे काम सुरू केले जाल्यार प्रखर आंदोलन करपाचो इशारो लोकांनी केला. बोमा वाठारांतले एकूय घर तशेंच धार्मीक स्थळ आमी नश्ट करूंक दिवपा ना म्हूण थळावे उलयले. ग्रामसभे दरम्यान पंचायतीन बायपास जाय असो ठराव लेगीत मंजूर केला. तरी जमीन परीक्षणाचे काम सुरू आशिल्ल्यान लोकां मदीं बरोच संताप निर्माण जाला. पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान लोकांची भावना सरकारान लक्षात घेवची आणि हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करतात. पंचायतीन जो डिमांड पास जाला की ह्या सायडीच्यान आमकां तो हायवे नाकाच म्हणून एक मतान पास जाल्लो आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आयज जबरदस्तीन जो सरकार भितर सरला आनी हे पायलिंगचें काम चालू केलां तेणी इतले विरोध आसतना पसून आयज खरो टायम येयल्लो आसा. जे विरोधी पार्टी म्हण जे आमकां सपोर्ट करणारे आसा, तो विजय सरदेसाय आसूं, तो RG पार्टीचो आसूं, जावं तो काँग्रेस पार्टीचो आसूं, जो आपाचो आसूं, आयज हे लोक हतबल जाल्ले आसा. ते सरकार दरबारी जी कर्मां आयज वयल्याच्यान नाइलाजान गडकरी सराक कळनासतना जी कामां चल्ली आसा ती हे लोक तेज्या पर्यंत पावोंक शकना. तेन्ना आयज आमी हे जे घटक आसा पळय तेंचे कडेन खास करून विजय सरदेसाय बाब जेन्ना गडकरी सरा कडेन हो विशय घेवन गेल्लो तेन्ना गडकरी सरान सरळ सरळ सांगलेलें आपूण ते हेजेर विचार करतलो. जाल्यार आयज विजय सरदेसाय बाबा कडेन आनी ते विरयोटे सरा कडेन हांव मागता की तूं सेंट्रलाचो हें आसा तेन्ना तुवें हो प्रश्न जो आसा भोमकाराचो तो तेज्या दरबारान मांडचो पडटलो आनी अलायनमेंट दाखोवनूच तें काम चालू करचें. मेन उद्देश आमचो एकूच आसा. आयज आमी हें तें उलयनासतना एकूच, कित्याक आयज आमकां कोण आमदार ना. तुमी पयलां आसतलें 2.5 वर्सांक हे लंगडे जावन झगडटा हे भोमकार, जाल्यार तांकां आयज आमदार ना. आमदार म्हणून आमकां जे कोण आसा गोंयचे आयज तेणी खंय तरी हातभार लावचो पडटलो प्रत्येक प्रश्नाचेर. जे कितें आयज मागपाक जाय CMा कडेन जावं हे पार्टी कडेन जे आमचेर घालूंक वयता, जे प्रश्न आमकां आयज पर्यंत सुटावो जायना तेजेर आयज खंय तरी प्रत्येक पार्टीन एक म्हणना प्रत्येक NGOन प्रत्येक जे गोंयकार मोगी म्हणटात, गोंय राखोंक येयला म्हणटात, जाल्यार आयज तेंचें कर्तव्य आसा ह्या भोमकाराचे जे मागणे आसा अलायनमेंट दाखोवन काम चालू कर. आमी एकच प्रश्न म्हणटात, अलायनमेंट दाखया, तुमचें काम चालू करात. 60 मिटराचो जो तुमी कोर्टाक दिल्लो आसा, कोर्टाक वचून जर आयज न्याय मेळना हे लोकांक जाल्यार ह्या लोकांनी खंय वचप. कोर्ट आतां 2 वर्सां जालीं हांगा स्टे मेळना, जाल्यार हेजेर स्टे कशी ह्या लोकांक मेळटली. आमकां प्रश्नचिन्ह पडलेलो आसा. आमी रायट आसतना आमकां आयज स्टे कित्याक मेळना हेजो विचार आयज ह्या लोकांनी करपाचो. विजय सरदेसाय कडेन हात जोडून मागता हांव, कॅप्टन विरेडो कडेन हात जोडून मागतात. ते काँग्रेस पार्टी जावं, ते RJ पार्टी जावं, ते आप पार्टी जावं, जे प्रत्येक NGO आयज हांकां सगळें एकठांय येवन ह्या भोमकारांक राखपाची गरज आसा आनी ह्या विशयाचेर आयज खंय तरी स्टे मेळटली पळय आस धरता. आमचे कडेन जायना, आमी थकले. हे भोमचे लोक आसा पळय ते खंय पर्यंत पांय मारतले. आयज जर हे भोमकार हल्ले जाल्यार गोंयान एकूय कडेन खंयच आयज जो आंदोलन करपाची भाशा कोणेच उलोवपाची ना. आयज जर 2.5 वर्सांचे हेणी चिड्डून उडयलें जाल्यार हेजे गोंयकारां आनीक तूं चिंतू नाका, हे तुमकां आनीक जिखोवंक जाय. हे सगळें गोंय काडटले आनी ते दिल्लीकारांच्या कशान घालतले. आयज भोमकारांक न्याय मेळ्ळो जाल्यारूच आयज खंय तरी एक जस्टीस आसतले गोंयान. नाल्यार आमी समजता कोर्टूय ना आनी हे जे राजकारणी आसा तेय ना आनी कोण सरकारूय ना. हांगा आमदार एक ना, तो नाच आमकां. पंचायती पळय ग्रामसभेक आमी ठराव घेतलेलो की हांगा भोमा आमकां हो इकडच्यान येने 6 लेन काय कितें 4 लेन तुमकां आमकां रस्तोच नाका म्हणून आमी मागला फक्त बायपास तेंचे कडेन. आनी पंचायत 7वी पंचांक आमी तेणी सांगलें तशें आतां विचारलेलें की तुमी ते ह्यात हांगा बॉरिंग करता, चेकींग करता कितें ते तुमची NOC घेतल्या काय विचारलें आमी तेंकां. ते आमकां सांगता कांय मागोवंकूय ना आनी आमी फुडें येवंकूय ना म्हणून सांगता. आनी ते आतां बॉरिंग करता तेन्ना आतां सुद्दां आमी पंचाक विचारलेलें तुमी तेंकां स्टॉप करात म्हणून. कित्याक तुमी आतां हो रोड करता आमकां नाकाच म्हणून आमी मागला न्हू. CMाक सुद्दां मागला आमी. पयर तेणी मोजून दाखयता म्हणून आमकां दाखयलें कितले 25 आता तुमकां खबर आसतली थोड्यांची दाखयल्लें सगळ्यांक. ते 25-30 हो 6 लेन कसो जातलो रस्तो हेंच आमकां कळना. आनी सरकार हो कितें करता म्हणून आमकांय कळना. आमी सगळ्याक सांगलेलें आसा की आमकां रोड इकडच्यान नाकाच म्हणून बायपास काडा. कित्याक आसा जागे न्हू आमचे कडेन शेतांतल्यान आसा, वयल्यान काडलेली आसा पयलीं रिजनल प्लॅन म्हणून. उठून व्हरात आमचें कांय प्रॉब्लेम ना. कितें आसतना ते आतां म्हाका तेणी काम कमी केला. कोर्टाक केस चालू आसतना तुमी काम करता म्हणून आनी कितें म्हणटलें सरकाराक आतां आमी कांयच आनी सांगूंक शकना. तिणें चिंतपाक जाय बाबा लोकांक सांबाळपाचें काय मारपाचें तें तिणें चिंतपाक जाय. डिमांड कितें तुमचो? आमचो डिमांड फक्त बायपास.
आमकां गांवांतल्यान रस्तोच नाका कित्याक आमच्या गांवांतल्यान रस्तो येयलो नंतर आमकां कंप्लीट गांव नश्ट जातलो ते तिणी 60 मिटर एक्वायर केल्ली आसा म्हणून आमकां आतां चड हें जालें ते 60 मिटर फाल्यां तिणी जमीन म्हणटा ते जाय तेन्ना येतली आयज ते 4 लेन म्हणजे 25 करताले फुडें 50 करता 60 करताले ते आमकां सबयताले ते आतां सरकारान कितें केलां आमकां मारपाचें केल्या काय कितें तें कितें चोरोवपाचें आतां आमचो डिमांड आमी कितें केला की आमकां हांगच्यान गांवच्यान रस्तो नाका म्हणून जाल्यार गांवच्यान रस्तो नाका जाल्यार हें सॉयल टेस्टींग बी करपाक गरज नासली आमचें रेजल्युशन अशें आहा की गांवच्यान रस्तो व्हरचो न्हू तो भायल्याच्यान बायपास करचो शेतांतल्यान व्हरचो हे सगळे आमचे सगळे पंच आहा 7वी पंच आहा ते सुद्दां एग्री जाल्ले हाजेर आनी आमी पंचायती थ्रू आमी हेका सुद्दां लेटर धाडपा लायल्या की CMाक जावं मोर्ताक लेटर हें करपा लायल्या की आमकां हांगाच्यान रस्तो व्हरनाका आनी बायपासा खातीर तुमी फुडले ते सर्वे जावं कितें करपा न्हू अलायनमेंट करपा न्हू अलायनमेंट आनी आमी मेन म्हणल्यार कितें सांगलेलें पंचायतीन जावं CMाक कितें सांगलें आमकां पयलीं मेन म्हणल्यार बोमाचो स्ट्रेच हांगच्यान मुसली वाड्यान चालू आसा आनी मुसली वाड्यान सोंपता पळय न्हू आनी कांय मदन चालू आसा न्हू तो आमकां स्ट्रेच फूल अलायनमेंट फूल दाखया म्हणून हे अलायनमेंट दाखयनासतना तेंच्यांनी आतां सॉयल टेस्टींग चालू कितें करपाक सोदता तें आमकांय खबर ना तें करपाक जाता तें आता हे पायलिंग तुमचे बोमगांवा पर्यंत पावत येला तो पावले न्हू भितर सरले किती स्टँड आसा तुमचा तुमची देवस्थाना लागीं पावले आतां पळय आमी उलो मारलेलो आसा आतां आमकां पळोवपाक जाय गोंय कशें साथ दिता ते विरोधी कशें साथ दिता NGOs कशें साथ दिता जे नायलॉन 66 जाले थंय एक बळी घेतलो तुमी आयज तसोच बळी घेवपाक हे वयताशें दिसता म्हाका आनी तेजी वाटचाल आयज जावंक लागलेली आसा आनी हें आंदोलन तीव्र जातलें हें डिपेंड आसा सगळें आयज जशें हांवें उलो मारलेलो आसा हेज्या पयलींच खंय तरी न्याय दिवपाची गव्हर्मेंटान हें करता नाल्यार कितें जर हांगा वायट घडलें हेजो जिम्मेदार सगळो हो सरकार आसतलो जें काम हेंकां आमी काडून दिल्लें हे बोमकारांनी हो हायवे नाल्यार हेंच्या हातीन केन्नाच पडचो नासलो आनी एक तुमचे कडेन नमूद करूंक सोदता आयज गडकरी जर सांगता हांगासर पयशे एक्स्ट्रा घालचे पडटले कित्याक आयज पयर आमकां विजय सरदेसायनूय तुमच्या फुड्यान मांडला की बायपास काडलो जाल्यार ताका पयशे खर्च जातले म्हणून कमलनाथान त्या टायमाचेर काँग्रेस सरकारा कडेन इतले बलाढ्य अशें नासले अशी काँग्रेस पूण त्या टायमाचेर 66 करोड बायपासाचेर बोमांक घातले हे तेजे उपकार आमी विचारूंक पावचे ना आयज जर काँग्रेसचो कमलनाथ हांगा बायपास काडपाक पयशे घालता आनी इतलो येदे व्हडले बलाढ्य अशे हे पार्टी म्हणटा जाल्यार हेंकां हांगा 2-1 मिटराचो स्ट्रेचाक जर बायपास काडूंक जायना जाल्यार हितून मोठे षडयंत्र कितें तरी ह्या आमदारांचें आसा म्हणूनच हो गांव काबार करूंक उठलेले आसा एका बायपास काडटले जाल्यार वाट आसा ऑलरेडी बायपास काडलेलो ह्या आमदारान वयर काडला तेजें उत्तर हे बोमकारांक हेणी दिवचें पडटलें पंचायतीक आतां तुमी फॉलोअप दितले ह्या संदर्भात 100% दितलें हांवें उलयलाय बीन पंचायती कडेन आतां पंचायती कितें इनिशिएटीव घेवपाचो आमी थंड रावन पळोवपाचें आमची पंचायती सर्वश्रेश्ठ आसता आमी लोकांनी जें कितें ग्रामसभेक मांडलां त्या विशया प्रमाणे CMा कडेन आनी त्या सरकारा कडेन वाटाघाटी करपाचें काम ह्या पंचायत मेंबरांचें आसा आनी पंचायतीचें आसा जर तर पंचायत हितून एक्शन घेयना जाल्यार आमी 10-15 दिसां भितर आमचो गांव पंचायतीन वयतलो आनी तांकां जबाब विचारतलो आनी हेज्या फुडलें जें वाटचाल आसा तेजी वाटचालीची सुरवात आयज जाल्ली आसा आयच्यान आनी तेजी वाटचाल खंय पर्यंत पावतली हें तुका हांव सांगूंक शकना हेजी रूपरेषा येणारो काळ सांगतलो